गोंयच्या फामाद मंगेशीच्या देवळांत एका भक्त चलयेचेर भटान आगळीक केल्या. निदान तशी केस तरी पुलिशेन जाल्या. ही घडणूक जाल्ली म्हयनोभर पयली, पूण फोंडें पुलिशेन FIR केल्या कालच्या बेरेस्तारा सांजे. आनी ही केस जाले बरोबर मंगेशी देवस्थान समितीन ते भटाक कामावेल्यान निलंबीत केला. पूण आगळीक खऱ्यांनीच जाली काय कितें ते अजून सांगपाक शकनात. चलयेची कागाळ इमेला वयल्यान येतकीर फोंडें पुलिशेन FIR केल्या आनी चवकशी सुरू केल्या. शुक्रारा फोंडेचो पुलीस निरीक्षक हरीश मडकयकार टीम घेवन मंगेशी देवळांत गेलो. तांणी देवळांतली CCTV फुटेजय घेतल्या अशी म्हायती मेळ्या. मात मडकयकारान आमकां सांगलें ते इतलेंच. आपल्या चलयेक आनी आनीक चलयेक मंगेशी येतले एका भटजीन धनंजय भावे हाणें मोलश केले म्हणून कंप्लेन फायल केली आसा. त्या प्रमाणे क्रायम रजिस्टर केल्लो आसा अंडर सेक्शन 354 IPC आनी मोबायल इन्वेस्टिगेशन जालो आसा. मुंबय रावपी आनी अमेरिकेंत शिकपी हे चलयेन देवस्थान समिती कडेन कागाळ करून ही घडणूक तांचे नदरेक हाडली 20 जूनाक. आपूण कसल्या भिरांकूळ प्रसंगांतल्यान गेले ते ताणें सविस्तरपणान बरयले. ते सांगतात ते प्रमाण ही घडणूक जाली 14 जूनाक. ती आपल्या फॅमिली वांगडा अभिशेका खातीर मंगेशी देवळांत गेल्ली. ती सांगता, हांव आनी म्हजी आवय गाभाऱ्या कडेन वचपाक लागली तेन्ना भटान आमकां थारायलें. ताणें सांगलें, तुमी दोगांय वांगडा वचनाकात, तुजी आवय पयलीं फुडें वचूं दी. आवय भितर गेली आनी हो भट म्हजे लागीं गजाली मारूंक लागलो. हांव ताच्या पांयां पडलें जाल्यार उठ्ठा म्हणसर ताणें म्हजे खांदे धरले आनी म्हाका आपले कडेन ओडले आनी कितें जाता तें कळचे पयलींच म्हज्या पोल्यांचे उमे घेवपाक लागलो. चलयेन आपले फॅमिलीक ही भिरांकूळ घडणूक सांगतकीर चलयेच्या बापायन पुलिशेंत वचचे बदला पयलीं देवस्थान कमिटीच्या कानार ही घडणूक घातली, लेखी कागाळी दिली. ताचेर कमिटीन आपलो अहवाल दिलो तो असो. कागाळी प्रमाण आमी चवकशी केली, पूण तातूंत तथ्य आसा अशें आमकां प्रथमदर्शनी दिसलें ना. तेन्ना तुमी योग्य त्या कायदेशीर मार्गान वचचें अशें बापायक सुचयलें. तेन्ना बापूय पयलीं सोशल मिडियाचेर गेलो अशें कमिटी म्हणटा. ताचेर थळावो आमदार आनी मंत्री गोविंद गावडे गोवा 365 कडेन उलयलो, पूण तळ्यांत ना म्हळ्यात असो. आतां सोशल मिडियाच्या अंतर्गत जी बातमी जी व्हायरल जाल्ली आशिल्ली त्या संदर्भान सकाळीच म्हाका 9:30 कळ्ळें की फ्रॉम आय रिलायबल सोर्सीस ती जी चली जी आसा ताणेन एलिगेशन्स जे केल्ले आसात ताजेर ताणेन FIR केल्ली आसा. पूण म्हजो एक प्रश्न आसा, म्हणजे एक डावटूय आसा काही गोश्टी. कशें आसा न्ही, 17 तारखेक इन्सिडंट जाल्लो अशें म्हणटा चली. 17 जून ते आज पर्यंत ऑलमोस्ट 1 महिनो 3 दीस सुमार जालो, जाल्यार हेज्या संदर्भान मदीं FIR कित्याक जावं आशिल्ली असो एक प्रश्नचिन्न आसा. घडये कारणां वेगळीवेगळी जावपाक शकता. जेन्ना टेंपलाच्या आनी खास करून आतां एक गोश्ट आसा की म्हजे नॉलेजी प्रमाणे की टेंपलान जर CCTV सुद्दां जर आसलो जाल्यार ताजो जर रिकॉर्डींग जें आसा तें मॅक्झिमम म्हजे माहिती प्रमाणे 20 दिसां खातीर तरी आसता. पूण तें सुद्दां जर आमी जर आज सोदपाक जर गेले जाल्यार घडये एकाचें कांयच मेळपाना. पूण म्हाका अशें दिसता की अननेसेसरी कोणाक तरी तातूंत मेन इनवॉल्वमेंट करप, जर खरीच जर तातूंत तथ्य जर आशिल्लें जाल्यार 1-2 दिसां भितर खंय तरी FIR जाता आशिल्लें अशें म्हाका तर दिसता. पूण जेन्ना कंप्लेन केल्ली आसा आतां ती कंप्लेन केले म्हणटरीच आमची जी प्रॉपर ऑथॉरिटी जी आसा पुलीस जी आसा ते डेफिनेटली तातूंत चवकशी करतले. चलयेची कागाळ पुलिशे कडेन पावपाक 1 महिन्यावर वेळ कित्याक गेलो हे घडये गोविंद गावडेन सारके सोदून काडले नासत. पूण मंगेशी देवस्थान समितीचो अध्यक्ष चंद्रनाथ धुमेन काढिल्ल्या प्रसिद्धी पत्रकांत ह्या सगळ्या घडणुकांची तारखे प्रमाण म्हायती मेळटाच. समिती कडेन कागाळ आयली 28 जूनाक. तांणी रोखडीच देवस्थान समितीची ताकतिकेची बसका आपयली 7 जुलयाक. भटाकय ताचो खुलासो करपाक सांगलो 7 जुलयाक. उपरांत 29 जुलयाक आमसभा घेवन थंय समिती निर्णय घेवपाक सोदताली. पूण चलयेचो बापूय समितीचे फाटीकच लागलो. पयलीं बेगोबेग त्या भटाक काडून उडयात, नाजाल्यार हांव सोशल मिडियाचेर वचून हें प्रकरण जगार घालतलो. बापाच्या धमक्या मुखार बागोवपाक समितीन दिलो न्हयकार. तेन्ना ताचे उपरांत चलयेन फोंडें पुलिशेंत कागाळ केली 19 जुलयाक सांजे 7 वरांचेर. समितीन रातोरात 11 वरांचेर भटाक केलो निलंबीत. पणजेच्यान आमचो व्हिडियो पत्रकार श्यामचारी आनी फोंडेच्यान खबराकार कृष्णा नायक.